हांव भाजपांत वतां म्हणटा ती अफवा. वेगवेगळ्या विशयांचेर सभाघरांत हांव सरकाराक धारेर धरतां आनी ते खातीर अशी अफवा करप ही सत्ताधारी पक्षाची टॅक्टीक एक कारस्थान म्हूण फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय उलयलो. लोकसभा निवडणुकेक आमी उमेदवार घालचे नात हें आपणें आदींच क्लियर केलां. आमचे कडेन पयशांचें बळ ना आनी आमकां मतां फोडपाचीं ना. आतां विरोधका कडेन युनिटी कशी करप हें काँग्रेसीचें काम म्हूण आमदार विजय सरदेसाय मुखार उलयले. असेंब्लीची जाता जावपाची आसता तेन्ना ही सदांच अशी अफवा येता. हांवें पळयल्यार की सदांच अशी अफवा येता. असेंब्लीचें अधिवेशन कोण भितर उलयता, कोण तुमचे इश्यूज काडटा, कोण सरकाराक कातडून घेता, हें सगळें मतदारांक करता. तो मनीसूच जर जॉयन जाता म्हणटा जाल्यार मागीर कितें म्हणजे लोकांक अशें दिसता की उलयत तें मॅच फिक्सींग. सो हो म्हाका दिसता एक हवा करपाची एक हें कारस्थान, हें रुलींग पार्टीची टॅक्टीक ती तांणी करपाचीच. वायट इन्फ्लुएन्स की आतां ओपोजिशनूय हातूंत बळी पडटा. ओपोजिशन म्हळ्यार काँग्रेसाचो कोण तरी स्पोर्ट्समॅन सोशल मिडिया कचरो ते घालून ताजे हें दिता. आमी कितें खुलासो दिवपाक खुलासे दिवपाक करपाक आमी म्हजो जो रस्तो आहा हांव लिपून नाही करतलो कितें करता तें सांगून दिवप. असो कसलोच प्रस्ताव आसा रुलींग पार्टी बरोबर टायअप करपाक जॉयन जावपाक अशें कांयच ना. आनी म्हाका दिसता हें असलोच आदारूय ना. फक्त एक की गोंयचे इश्यूज आनी भारताचे गोंय गोंयकार सरकार मुद्द्याचेर धरून बावडा फुडें व्हरपाक हांव सदांच करतां. आज सारको ट्रेंड आसा की वावर करप करप आनी सडनली भितून घेवप. प्रत्येक जाण अशें घडलेलें आसा की लास्ट मिनटान भितून घेतलें पयलीं म्हणटात ना आमी खंय जावचो ना तशें बी तुमच्या खंय तरी आसा. तशें दिसपाक हांवें जेन्ना मनोहर पर्रीकराक सपोर्ट केलो आनी मुद्द्यांचेर सपोर्ट केलो आनी लिपून करून प्रोपर सगळे लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन केलो. तशें करपाचें आतां परिस्थिती ना आनी गरजूय ना कोणाक तरी तो इशू येवपाची गरज ना. आतां कितें आहा की ओपोजिशनान ओपोजिशनाचें काम करपाक ह्या दिसांनी लोकसभेचें इलेक्शन घेवपाक हांवें पयलींच सांगलां की म्हाका गोवा फॉरवर्ड पक्षाक लोकसभेच्या इलेक्शनान उबें रावपाचें ना. आमचे कडेन तें बळ ना, बळ म्हणल्यार पयशांचें बळ तें ना आनी आमकां लोकांचे वोट स्प्लीट करपाचें ना. आतां कोणाचें काम जाता इलेक्शनाक कोण उबें रावपाचें आहा तांणी हें दोळो घेवन फुडें वचप आनी तांणी जाता तितलें ओपोजिशना बरोबर युनिटी कशी जावप हें तांचें काम आसता. तें काम काँग्रेस करता काय ना तेतून तांकां चॅक कर. म्हजें काम हांव करतां. म्हजें काम हांवें म्हजे मतदारसंघाचें आनी गोंयच्या लोकांचे इश्यूज असेंब्लीन रेज करप तें हांव करतलोच सारकें करतां. आनी तातूंत रुलींग पार्टीन जॉयन जावपाचो कसलोच प्रस्ताव ना, कसलोच आमचो विचार ना. आनी जे कोण हे अफवा घालता ते म्हाका दिसता एक पार्ट ऑफ अ टॅक्टीक. टॅक्टीक की तूं जे थंय उलयता ताका कांय दम उरचो ना. ते आरे हो जॉयन जावपाचो आसलो काम कोण जॉयन जावपाचो आहा कोणें सांगलां तुमकां मुख्यमंत्र्यान सांगलां तुमकां मुख्यमंत्री सरकार चलयता तो सांगता कोण सांगता अशें कोण बारीक बारीक सारीक कोण सांगतले अफवा काडटले कोण आपले घरांत बसून व्हिडियो काडटले सगळ्यांक उत्तर कशें. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम.